विकत दिले एक वर्सां पयलीं हांगा विर्तीनकारालें काम चलतालें तेन्ना तांकां एक हनुमानाचो टायल मेळ्ळो जमनीन भितर. त्या लोकांनी तो टायल भायर काडलो आनी विर्तीनकारा कडेन दिलो. थंय तो टायल मागीर तांणी हांगा एक शिमिटाचें हें करून तो टायल ताका लायलो आनी हांगा गांवचे लोक सगळे थंय बसताले. थंयच्यान ही सुरवात जाली. मागीर हें प्रकरण वाडत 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 हांगा चोरयोय जावपाक लागल्यो. आमी ते फंडपेटी दवरलेली आमच्या जाणटेल्यांनी. ती फंडपेटींतल्यान पयशे ना जावपाक लागले. एक दीस फंडपेटीच ना जाली. पूण मागीर तांणी एक धाकलेशें देवूळ हें केलें बांदलें आनी ते कितलेशे वर्सां तशेंच चलतालें. आनी मागीर लोक हांगा हनुमान जयंतीक जे येवपाक लागले ते पळोवन तेन्नाचे जाणटेले आशिल्ले तांणी विचार केलो की आतां आमी हांगा एक बरें देवूळ बांदपाक जाय. आतां देवूळ बांदपाक जाल्यार पयशांची गरज आसता. ते येवन तेन्नाचे MLA स्वर्गीय बाबू नायकाक मेळ्ळे. ताका मेळून ताका प्रेसिडेंट करून कन्स्ट्रक्शन संस्थेचो आनी मागीर हांगा ह्या देवळाक सगळ्याचो हातभार आसा. तेन्ना ते 1000 ते 5000 ते 50,000 अशें घराघरांनी वचून तांणी तें कलेक्ट करून हें देवूळ बांदलें. आज तुमी हांगा पळयतात कितें चल्लां तें. म्हाका हे मडगांवचे सगळ्यान व्हडलें आनी बरें देवूळ म्हणटा तें आमचें हांगा दवरली मारुतीचें देवूळ आसा. हांगा भयंकर गर्दी जाता शेनवारा आनी आतां मंगळाराय गर्दी जावपाक लागल्या. आनी आमकां हांगा सगळी सुविधा आसा लोकांक. ती सगळ्यांक हें बरें पडटा. हायवेचेर आसा की लोक म्हणटात हें खरें जागृत. हांगा कितें मागल्यार तें काम जाता. आज आमी आतां हांगा जे मारुती जन्म केला सांजेवळचेर हांगा महाप्रसाद दनपारचो हांगा महाप्रसाद जातलो. सांजेवळचो 5:30 आमची दिंडी सुरू जातली हांगाच्यान. अशी सरळ वचून किल्ल्याल्या घरा कडल्यान वयर येवन आमच्या घरा कडल्यान परत 12 सुमार परत हांगा पावतली. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.